हे बुलेटिन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रूमातल्यान घेऊन येतात. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचा नियाळ आम्ही तुमच्या मेरेन या बुलेटिनातल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोयात किरे घडले. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडिक इन्सिडंट घडत. गोयच्या काय वाठारांनी बरो वाऱ्या वत्याचो पाऊस पडलो. बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाचो केल्लो त्यांच्यानी. गोयची फामाद माल्याची जात्रा समिती असा ती बरीच तिडकल्ली असा तर ते सगळे जमिल्ले असा. याचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक टीव्हीन केल्लेलो असा. अंडरग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरल्या. तंबाखूच्या वेसना गाडोवपा खातीर संसारीक पावण्यात भरपूर यत्न चालू असा. डिझास्टर मॅनेजमेंट त्यांच्या वांगडा मिटींग केली. आणिकूय महत्वाच्या अपडेट्सा खातीर गोमंतक टीव्ही पळोवपाक विसरू नाकात. हैदराबाद गोमंतक टीव्ही. नमस्कार समेस्त गोंयकारांक सुता पुनो. नारळी पौर्णिमा तशेंच रक्षाबंधन दिसाचे उर्बे भरीत परबी. आयज गोंयभरात कितें बातम्यो घडल्यो आमच्या सबे एडिटरांनी खंयच्यो बातम्यो तयार केल्या रिपोर्टरांनी आमकां खंयच्यो बातम्यो धाडिल्ल्यो आसा ताचो एक नियाळ आमी घेवया. सगळ्यांत पयली आमचो डेस्क इन्चार्ज सुशांत आगर. समेस्तांक रक्षाबंधन आनी सुता पुनवेची हुणहुणीत परबी. आयज रक्षाबंधन जायते कडेन गोंयभर आपल्या भयणुलांनी आपल्या भावांक लाडक्या भावांक राखी बांदून हो उत्सव मनयलो. दुसरे वटेन आयज सुतापुणव आनी सुतापुनवे निमतान जायते कडेन म्हणजे गोंयान शापोरा म्हणा मालीम आनी कुडबण ह्यो ज्यो तीन मुखेल जेटी आहात तांचेर जे नुस्तेकार आहात ते एकठांय येवन नाल दर्या गोपून आपल्या नुस्तेमारी सिजनाक सुरवात करतात. आयज ही कार्यावळ जाली. तातूंतच जे पणजे कार्यावळ जाली तातूंत मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान एक म्हत्वाचो स्टेटमेंट केलो. गोयचो जो एक मुखेल धंदो आहा नुस्त्याचो तो आतां गोंयकारांच्या हातींतल्यान वचपाक लागला काय कितें असो भंय ताणें उक्तायलो. आनी ते खातीर हो धंदो टिकोवन दवरपा खातीर तरणाट्यांनी ह्या वेवसायांत देंवचे अशे तरेचे आवाहन केलें. आनी तेच बरोबर फुडल्या वर्साच्यान फिशरीज डिग्री अभ्यासक्रमांत आस्पावन घेतले अशेंय मुख्यमंत्र्यांनी सांगलें. चवथी एक म्हत्वाची अपडेट अशी येता की फातोर्डेच्यान हज कमिटीचो अध्यक्ष उरफान मुल्ला ताणें म्हटलें की फातोर्डेचो एक फुडारी जामा मशिदीच्या कारभारांत हस्तक्षेप करपाक सोदता. ताणें तें करचें न्ही हें राजकारण ताणें मशिदी भितर हाडचें न्ही अशे तरेची शिटकावणी ताणें नांव घेनासतना विजय सरदेसायाक दिली. सव्वीस तर सगळ्यो बातमी तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो सताच्या बुलेटिनांत. तर नुस्तें जाय गोंय असो आवाज जो पयलीं आमकां आयकूंक येतालो तो खंय तरी आतां बंद जालेलो आसा. आनी वेगळ्या भाशेंतल्यान आतां नुस्तेकार उलो मारता अशें असो स्टेटमेंट जो आसा तो मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान केलेलो आसा. आनी त्या खातीर गोंयकारांनी हो जो आमचो बिझनस आसा नुस्त्याचो तितून देंवचे तरणाट्यांनी हितून फुडें सरचे ताका लागून आतां अभ्यासक्रम सुद्दां सुरू करतले अशें मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंतान सांगले. नारळी पौर्णिमाच्या दिसा नारळ ओंपताना तेंच्यांनी अशें हें विधान केलें. आतां फुडें या आमचे एंकर सब एडिटर दिप्ती कडेन. दिप्तीन खंयची बातमी केल्या ताका विचारुया. ऑर्चिड जमीन सेटलमेंट केल्या शिवाय प्लॉट करपाक मेळचे ना. तशेंच जे बेकायदेशीर पळय दोंगर कापणी करतात ताका सुमार ताका कायद्यात दुरुस्ती हाडून 25 लाख मेरेन दंड दिवपाचे तरतूद करतले अशें जे अशें नगर नियोजन मंत्री विश्वजीत राणे हांणी सांगिल्लें आसा. ही तुमकां सविस्तर बातमी पळोवपाक मेळटली. तशेंच सलग चवथ्या रातीक हळजुणकारांनी जो पळय आवाज प्रदुशण जाता तांच्या वाठारांत जे पळय राती धा उपरांत जे क्लब्स मोठ्या आवाजांत जे म्युझीक वाजयतात तांचेर कारवाय करची अशी फाटल्या 4 दिसा साकून तांची मागणी चालू आसा. आनी फाटल्या 4 दिसा सावन ते रातचे रस्त्यार देऊन आंदोलन करतात. कालच्या तांच्या आंदोलना वेळार बाणावलेचो आमदार वेन्झी विएगस तशेंच प्रतिमा कुतिनो आनी वॉल्टर लोबो हे जे पळय समाजसेवक आसात तांणी तेही सामील जाल्ले. आनी काल तांच्या ह्या आंदोलनाक खंय तरी हें करून म्युझीक सद्या बंद करपाचें तांणी हें केल्लें आसा. तशेंच आनी एक म्हत्वाची अपडेट म्हळ्यार 22 ऑगस्ट पयलीं जर मोपा विमानतळा वेलो टॅक्सी ड्रायव्हरांचो जो पळय विशय आसा तो सुटावो करना जाल्यार 22 ऑगस्टाक पेडण्या जन आंदोलन सुरू करतले अशी शिटकावणी जी आसा ती ॲडवोकेट म्हणजे आदलो सरपंच अमित सावंत हांणी दिल्ली आसा. ह्यो तुमकां सगळ्यो सविस्तर बातम्यो गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनांत पळोवपाक मेळटल्यो. तर अश्यो 3 म्हत्वाच्यो बातम्यो आमकां दिप्तीन सांगल्यो. हंजुणा जें आंदोलन चालू आसा की आवाज प्रदुशणा आड लोक रस्त्यार देविल्ले आसा. आमदार दिलायला लोबो सुद्दां पुलिशेन वचून तेंच्यांनी कागाळ केली पूण तरी आसतना लोक जे आसा ते बेगिनांतले बेगीन हो जो आवाज प्रदुशणा आडाचो जो मुद्दो आसा तो थांबोवपाच्या खातीर रस्त्यार देवीत आसा. चवथो दीस आयज आसा. त्याच बरोबर अश्यो साबार बातम्यो आमकां दिप्तीन सांगल्यो. आतां फुडें या ऐश्वर्या कडेन.
ऐश्वर्यान खंयची बातमी केला तेका विचारूया. आयची जी बातमी आसा ती मडगांवा नगरपालिकेक आतां न्यू मुखेल अधिकारी आतां मेळपाचो आसा अशें आश्वासन जें आसा तें आमदार अशें आश्वासन जें आसा तें आमदार दिगंबर कामत हांणी दिलेलें आसा. आनी दुसरी जी बातमी आसा ती वास्कोच्या सप्तकाक काल एकले चली शेणलें 2.5 वर्साचें आनी तेका उलोवंक येना कांय सांगूंक येना सो ते चलत चलत ते पुलीस स्टेशना मेरेन पावले. सो थंय लोकांनी हेजेर मागीर पुलिशेक कळीत केलें की हेची चली आसा ती शेणला म्हणून. मागीर उपरांत तेजो पेरंट्स जे आसा ते आयले आनी तेंच्यांनी ताका व्हेलेच व्हेलीची बातमी आसा ती तुमी 7 PM म्हळ्यार बुलेटिनाक पळयात. तर अश्यो दोन म्हत्वाच्यो बातमी आमकां सांगल्यो. आतां मडगांव नगरपालिकेंत बेगिनांतले बेगीन कायमचो एक मुख्य अधिकारी मेळटलो अशें विधान मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हाणें केलेलें आसा. पूण त्याच बरोबर मडगांव पालिकेचे नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकर आसा त्यांच्यांनी आदलो मुख्य अधिकारी आसा तेजेर परतून एक फावट आरोप केलेलो आसा की जे कितें एक घोटाळे उक्ताडार येत आसा मडगांव नगरपालिकेंतले तो जो 17 लाखाचो जो फेस्ताचो सोंपो घोटाळो प्रकरण आसूं मागीर परतून एक फावट काल वायफायचे जे 17,000 जे कारखुनान गडप केले खंय आनी हे जे सगळे प्रकरण आनी घोटाळे घडत आसा ताका आदलो मुख्य अधिकारी गौरेश शंकवाळकर होच जबाबदार आसा कित्याक ह्याज्या टर्मात ह्याज्याच कार्यकाळांत हे सगळे घोटाळे जाल्लेले आसा असो आरोप नगराध्यक्ष दामोदर शिरोडकरान केलेलो आसा आनी हेचेर पूर्ण कारवाय करून हे सगळे प्रकरण उक्ताडार हाडटलोच आनी तेजेर सगळे हे आपूण निर्णय दितलोच आनी अशें तेणी एक स्टेटमेंट केलेलें आसा. तर ह्यो सगळ्यो साबार बातम्यो आमच्या सब एडिटरांनी सांगल्यो. त्याच बरोबर आनीकूय ज्यो बातम्यो आसा त्यो आमच्या 7 PM ह्या बुलेटिनान तुमकां पळोवपाक मेळटल्यो. तर आमच्या सगळ्या जे कितें वेबसायट आसा मागीर आमची गोमंतक सायट आसा हे सगळे तुम्ही पळयत रावात आणि पळयत रावात गोमंतक TV. हे बुलेटीन तुमच्या मुखार आमच्या न्यूज रुमातल्यान घेऊन येतात. गोयच्या वेगवेगळ्या वाठारांनी घडपी घडणुकांचो नियाळ आमी तुमचे मेरेन या बुलेटिनातल्यान पावयतात. गेलं पाहिजे की ही दुसरी आणि तिसरी फेरी आहे. पुराय गोयात किरे घडले. वास्को शांतीनगर वाठारात एक ट्रॅजेडिक इन्सिडंट घडलो. गोयच्या काय वाठारांनी बरो वाऱ्या वत्याचो पाऊस पडलो. तांकां बऱ्या प्रमाणात ही रक्कम सरकारान दिवची. रेंट बाईक आणि रेंट कार भाड्यान दवरपाचे केले त्यांच्यानी. गोयची फामाद माल्याची जात्रा समिती आसा ते बरीच तिडकल्ली आसा तर ते सगळे जमिल्ले आसा. याचो एक स्पेशल रिपोर्ट गोमंतक TV केलेलो आसा. अंडरग्राउंड केबलिंगाच्या कामाक लागून रस्ते खणून दवरल्यात. तंबाखूच्या व्यसना गाडोवपा खातीर संवसारीक पावण्यात भरपूर यत्न चालू आसा. डिजास्टर मॅनेजमेंट तांच्या वांगडा मिटींग केली आणि खूप महत्वाच्या अपडेट्सां खातीर गोमंतक TV पळोवपाक विसरू नाकात. हैदराबाद गोमंतक TV.